मुझे फिरगेचे वेच्या बदलाक हांव केदाळे रेग्युलर अनेकत जाग्या घेता तो बोळू म्हजो कायदो हांवें तिरसिल्ले बरी जालो की ती ग्रेस्तांची पवी सभा थंय ग्रेस्त मनीस येतात या थंय पियानो खेळिल्लो बरो आसा थंय इंग्लीश मात्र उलयतात म्हाका कोंकणी जाय की उण्णू दापडटाना कोंकणी हकळां समजता अयो देवा म्हणटा अयो माय म्हणटात जर तर एवकरिस्तांत जेजूचो मोग ना जाल्यार कॅरिझमॅटीक मागण्या म्हणटाना मिसत ना जाल्यार जर तर मरी एक स्थानंत ना जाल्यार थंय कितें समाज आसा म्हणल्यार समजून घेवचें म्हळ्यार आमच्यांत वांजेलाची जाय पुरती शिकोवण मेळना थंय गेल्ले वांजेलाची शिकोवण बरी मेळटा वांजेलाच्या विशयांत गुन्हा हांव सेवा करता पळय सभेन सेवा खंय आसा आमी ती उक्त्यान गाजोवंक वचना सांतांदोरचो आसरो आसा म्हण आमी खंय गाजोवंक येताय थंय आमची सेवा लगभग 500 लोक आसा कोण उलयता तुमच्या सांतांच्या आश्रयाच्या ऑपोजीट चॅरिटी स्टेशन जाल्यार आनी एक आसरो थंयसर मानसीक रितीन हे आनी 500 जाण आसात ते कोणी उलयना ते कोणी आमी उलोवच्या खातीर करचें काम न्ही तें गुटाण जमचें जावनूच आसता कोणाक कळीत आसा तें करनासात देखून ह्या पेंपारें वाजोवचें म्हणटात पळय अशें पेंपारें वाजोवचें आमचे मदेगात जायते आयल्यात तातूंत पयशांक लक्ती जाल्लो विशय आसा अर्द्याकुरा भावार्थाक लक्ती जाल्लो विशय आसा कातोलीक पवी सभेचे ल्हान ल्हान सुखी सोदून खंडन करचे विशय आसात अशें दुसऱ्यो संगती करतात आतां मोर्न केलें हांगा रेस्पेर केल्या उपरांत पिडेस्तांक कुमगार येयलो आमचें मायंडसेट मस्त बदलून आसता दिसाक मस्त स्ट्रेस आसता समट आनी सावाला बघाच्या न्हू समर्थ आणि सवालां कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तां की स्वागत समट आनी सावाला बघाच्या न्हू एका संवाद कार्यक्रमांत आमी पवी सभेंत इतले थंड कित्याक जेजून एकच पवी सभा घडिल्ली मस्त वांटे फांटे जाल्यात कित्याक गे म्हणून आमी संवाद चलयल्लो आनी त्या दिसा आमच्या संगी मानादीक दोतोर जॉन बॅप्टिस्ट साल्डाना आसलो त्या संवाद कार्यक्रमांत सक्कड सवालां आमकां घेवंक जावना देखून आज ताजो अनेक भाग आमी मुंदर येता आनी परत आमचे संगी मानादीक दोतोर जॉन बॅप्टिस्ट साल्डाना आसात आमचे संगी संवाद चलोवंक आनी तशेंच सवालांक जापी दिवंक तुमच्या समेस्तांच्या नांवान पाद्राबाक हांव स्वागत म्हणटा देव बरें करूं फादर वेलकम समट आनी सावाला फादर आदले फावटी आमी पळयलें कशें पवी सभेंत मस्त थंड आसात म्हणून आनी पंगड आसात म्हणून ते एका दृश्टेन पळयता आसतना आनी एका दृश्टेन आनी एका कुशीन मस्त वावर सोलसोय आमकां पळोवंक मेळटा हे सगळे पंगड कशे सांगात हाडी येता तुमी सांगलो म्हाका उडास आसा सादारण 1920 आनी 19 तावन जागतीक मट्टाचेर सक्कड पंगडांक सांगात हाडचें एक प्रयत्न चलता म्हणून आनी तशेंच हांगासर मंगळुरांती तशेंच एक प्रयत्न चलोवंत आसा फाटल्या साबार दशकां तावन आनी म्हाका कळ्ळे प्रमाणे तुमी तातूंत कार्याळ रितीन वावर दिवन आसात प्रस्तुतीक तुमी करनासात सो एक सवाल कितें म्हूण सांगल्यार फाटल्या इतल्या दशकांनी सडाव जावन सांगाता मेळचे कातोलिकांनी आनी बालमठाच्या प्रोटेस्टंट भावांनी या तांच्या इगर्जांत हाचे भायर मंगळुरांत मस्त इतर पंगड आसात सभार आसात ते कित्या खातीर या क्रिस्तांव अष्टवाक जानेवारी म्हयन्यांत चलच्या येनात तांकां आपयनात गी हे ते आपोवन येनात गी म्हणलें एक सवाल आसा म्हज्या लागीं क्रिस्तांव एकवट असो आश्टव जानेर म्हयन्यांत पळय तो चलून आसा सगळ्या संवसाराचेर ओके विशेष करून ते एक प्रयत्न सगळ्या सांगाता हाडच्याक हांगासर आमच्या मंगळुरांत दुसरी विश्व वातिकान सभा जाल्ल्या वेळार एक जेजुईत याजक आसलो फादर आंजेलोटो म्हणून तो एक दीस लोभ घालन त्या प्रोटेस्टंटाच्या बालमठांच्या कंपाउंडाक शीद निट्ट चलोवन गेलो पूण त्या दिसांनी एक कातोलीक याजक तेणें बालमठाच्यान वेचें म्हळ्यारच अबा ताका पळोवंक कोणी आशेनातले तशेंच प्रोटेस्टंटाचे याजकी पास्तोर जर तर मिलारीगर चर्चान वेचें आसलें जाल्यार तेंय कोणी लायक करनातले तसले दिसते आनी वो कित्याक आयला म्हणटा आसतना थंयसर आसलो बिस्पू फुर्तादो त्या दिसांनी तांचे मदें एक बांदूप जालो सुरवेर तावन 2012 इसवेंत ताचो 50 वर्सांचो संभ्रमी चलयल्लो म्हळ्यार 50 वर्सां आमच्या कातोलीक पवी सभा
आनी चर्च ऑफ साऊथ इंडिया ओके आमी ताका मेन लायन चर्चस म्हणटा हां. तांचे मदें एक बरोसो संबंद आनी तांतूय जेप्पूची सेमिनरी हां. आनी कर्नाटका थियोलॉजिकल प्रोटेस्टंटांची तांचे मदें एक बरो बांद आसलो. दाखल्याक हांवें तांच्या कर्नाटका थियोलॉजिकल कॉलेजीक वचून दुसऱ्या विश्व वातिकन सभे विशयांत शिकयलेलें आसा. या तांचें देवशास्त्र शिकतलें हांव पेरमणुरांत वावर करनासतना थंयसर येवन काथोलीक पवित्र सभा म्हळ्यार कितें, कशें चलता, कॉवेंत म्हळ्यार कितें, एक कॉपेल म्हळ्यार कितें, इगर्ज म्हळ्यार कितें, मिसांगचो जागो म्हळ्यार कितें, 14 तेसावां कुर्साच्या वाटेचें म्हळ्यार ह्या विशयांत पुरा जायती शिकवण तांणी एक हप्तोभर रावन शिकयलें आसा. हांव कितें म्हणटा म्हळ्यार प्रोटेस्टंटांक काथोलीक पवित्र सभे विशयान शिकोवंक आनी काथोलिकांक प्रोटेस्टंटा विशयांत शिकोवंक मस्त उर्बा आसा. हाचे वरवीं ह्या आश्टावाच्या वेळार सेमिनारिस्टांक आनी तांच्या सेमिनारिस्टांक बरो संबंद उब जाता आनी मिसांव वावर करन येतना ह्या जाग जाल्या उपरांत खंय आसात पळय थंयसर एकामेकाचो संबंद वळख बरी जाल्ल्या वेळार वावर करूंक सुलाभ जाता. पूण वो एकवटाचो आश्टाव कितें आसा तो फकत मेन लायन चर्चस काथोलीक ऑर्थोडॉक्स प्रोटेस्टंटांक न्हय. पूण ऑफिशियली जेप्पूची सेमिनरी आनी कर्नाटका थियोलॉजिकल तांणी 50 वर्सां आदीं आतां लागीं 60 जालीं 60 वर्सां आदीं बांदून हाडलो तो संबंद उर्जीत करून हो आश्टाव एक बऱ्या तरान चलयतात. थोडे फावटी इल्लेशें शेळेपण दिसून आयलें, थोडे फावटी इल्ली उमेद दिसून आसा. आतां शेळेपण म्हणटा हांव कित्याक म्हळ्यार थोड्या वर्सां आदीं हांच्या मुखेलपणा काल पास्कांच्या फेस्ता दिसा कितें म्हणटात संतोसाची जेजूच्या जिवंतपणाक लक्त जाल्लीं गितां हरिएका फिरगजेतान क्वायरां सेमिनारीची क्वायरां सांगाता येवन एक जेप्पू सेमिनारी मुखार जावं पुरो प्रोटेस्टंटाचे खंयच्या इगर्जेन जावं पुरो व्हडल्या रितीन संभ्रम चलयताले. तशेंच क्रिस्मसा वेळार एकवटीत रितीन बांदून हाडटाले. आजकाल चलना म्हणणे आजकाल चलचे दाखले आमकां जायते पळोवंक मेळटा. दाखल्याक अंदूच्या वर्सास गेले त्या क्रिस्मसा वेळार आमच्या इजय इगर्जेंत आमी सौहार्द क्रिस्मस सिनियर सिटीजनांक मांडून हाडलें. विशेष करून ह्या दोनी समुदायाचे प्रोटेस्टंटाचे आनी काथोलिकांचे लोक लगभग 400च्या वयर सिनियर सिटीजन्स आशिल्ले. बिस्प आशिल्ले, पुरा बिस्प आशिल्ले, ऑर्थोडॉक्स बिस्पी आशिल्ले, प्रोटेस्टंट बिस्प, काथोलीक बिस्पी आशिल्ले. देखून तो आश्टाव सीमीत करूंक जायना. हाचे फुडारी कोण आसात, लायीक जावं दी, धार्मीक जावं दी, आतां आमच्या 21 आयोगांत एक आयोग असल्यास कितें म्हणटात संवादा क्रिस्तांवांच्या संवादा खातीर आसा. थंयसर इल्लेशें जिवाळ जालें जाल्यार तें ह्या आश्टवा वेळार बरें करूंक साध्य आसा. पूण आश्टव क्रिस्तांव एकवट असो खाली वार्षिक दिसो नजो. इट शूड नॉट बी एन एनिवर्सरी, रादर इट शूड बी अ सेलिब्रेशन ऑफ दी एंटायर इयर्स एक्टिविटीज. दुसऱ्यो एक्टिविटीज मांडून हाडूंक साध्य आसा युवजना खातीर. जावं पुरो आमी वचून प्रोटेस्टंटाची इगर्जगी तांची सेमिनारी पळयत या तांकां हांगा हाडच्याक प्रेरण करयात. दाखल्याक हांव केदाळाय सेमिनारींत एक्युमेनिझम शिकयता आसतना आमच्या सेमिनारिस्टांक त्या प्रोटेस्टंटाच्या सेमिनारीक आपोवन व्हरता, न्ही केवल आश्टवा खातीर. थोडे फावटी क्रिकेट मॅच या फुटबॉल मॅच करची विलावरी आसा. हाचे वरवीं संबंद वाडटा. पूण भौशा वो संबंद ह्या दोन संस्थांक मात्र एका रितीन सीमीत जाला. हाच्या फाटल्यान आनी एक कारण आसा. 2008 इसवेंत चर्च अटॅक जाले, तुमी मस्त वावर केल्लो. ताच्या फाटीं आमी नदर मान गेल्यान जाल्यार आमी हर एकल्या की आमचे ते दुस्मान कित्याक म्हळ्यार आमच्या काथोलीक पवित्र सभेंतल्यांक सोर्न व्हरून आपणाचे पंगड वाडोवन आसात म्हणल्या खातीर आमच्या मदें एक कठीण एका रितीचो राग आशिल्लो. आमच्यांक वन व्हरतात न्ही, आमच्या विरोध शिकयतात न्ही, अनावश्यक फोटी कोपरो सांगतात न्ही म्हणल्या विशयांत एक राग आशिल्लो. पूण केन्ना पळय 2008 इसवेंत चर्च अटॅक्स म्हूण जालें, थंयसर एक नवी क्रांती उब जाल्या. वय आमच्या मदें फरक आसा. जर तर वेगळें उलयतात जाल्यार उपकारा पडना ते उलयता जाल्यार तांकां सांगया, एक संवाद करया. तुमी आमच्या विशयांत बोटां जोखून अनावश्यक शीप स्टेलिंग कितें आसा, आमच्या पंगडाच्या शेळयांक वोण व्हरचें पळय तें रावया. बदला तुमी सुवार्ता प्रगट कर, आमी सुवार्ता प्रगट करन सांगाता वावर करया म्हणल्यार तसलो एक चिंता पयला. देखून युनायटेड फोरम फॉर ह्युमन रायट्स म्हणून सगळ्या आमच्या कर्नाटकाच्या लेवल आदलो आर्च बिस्प बोव
मनात एक बर्नर्ड मॉरसानं तें आराम केलें आनी दुसऱ्या भागांनी कर्नाटकाच्या दुसऱ्या भागांनी आमच्या कोस्टल रिजनान जावं पुरो नॉर्दर्न रिजन बँगलोर रिजन अशें दुसरे रिजन्स करून थंयसर आसल्या सकड क्रिस्तांव म्हणटा आसतना कोण त्रियेक देवतें भावार्थ उसारतात पवित्रान घेवन आसात त्या सगळ्या क्रिस्तांवांक सांगात घालचें प्रयत्न चल्ला पूण ते हंतांनी मांडून हाडची जबाबदारी अजून आमचे मदेगात आसा पोरपोरसू आमचो गवळी बापू उलयतना म्हणा लागलो हांव ह्या सुत्तुरांतल्या सर बिस्पां सांगात घालता उडपीच्या मंगळूर सोबीस साहेब पुत्तूर सोबीस साहेब बेलतांगडी सोबीस साहेब प्रोटेस्टंट सोबीस साहेब आनी हे ल्हान पंगड कितें आहात तांच्या मणयारी गितांचे या तांचे फास्तोर गितांचे बिस्प आसा जाल्यार तांकां सगळ्यांक सांगात घालून लायकांच्या मुखेल्यांक आपोवन एक मिटींग करया आमची हक्कां मतांतर कायदो जावं पुरो ह्या विशयांत आमी सांगात वावर करूंक साध्य आसा कित्याक म्हळ्यार पयर आमी ह्युमन चेन केल्ल्या वेळार आमच्या मंगळूरच्या दिएसीन ती जबाबदारी घेतली संपूर्ण रितीन ते जाल्यार हेरी म्हणा लागले आमी येवयेत घे म्हणून हेर धर्माचे हेर राजकीय फाटते जे म्हणा लागले पूण त्या हंताचेर त्या सुरविल्या हंताचेर आमचो कितें म्हणटा बांदस गट करचें ते प्रयत्न चल्ले जाल्यार भविष्या येता त्या दिसांनी असलें प्रतिभटन करूंक जालें या आमची हक्कां कितें म्हळ्यार आमी विचारचें म्हणटा आसतना भविष्या सकड क्रिस्तांवांनी सांगाता रावंक आसा दोन संगती घडोवंक आसात एक एकामेकाच्या विरोध वायट उलोवचें बंद जायचें पडटा आनी एक आमी सकड क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करचें क्रिस्ताच्या वांजेल असो या क्रिस्ताचो फाटलाव करचें म्हणल्यार तसलो तो एक दिश्टावो घेवन सांगाता हाताक हात वावर करना आमच्या एकवटांतच क्रिस्ताक सावन जियोवंक साध्य आसा हांव लायक मनशाच्या जाग्यार रावन तुमच्या लागीं सवाल विचारता फाटल्या दिसांनी या फाटल्या तेंपारांनी काळार आमकां धार्मीक आनी ह्या जाकांनी सांगचें आसलें आळे ते पंगड आनी तांचे तावन इल्लें पयस रावचें बरें ते आयले जाल्यार तांकां तें तावन तूं पाटीदारचें प्रयत्न करा अशें म्हणून पूण आतां आमकां हें पळयता आसतना काले म्हणटा जाल्यार कातोलीक प्रोटेस्टंट सांगाता मेळटात आनी उरल्यांक की सांगाता काण घेवचें बरें म्हणटा आसतना येदोळ कितें सांगिल्लें आसा तें आतां विरोध वचनागी आनी दुसरें कितें म्हूण सांगल्यार एका दोळ आमी सगळें सांगात आयल्या म्हूण चिंतया आनी तो वळो हे पंगडांचे परत्यान सळगी काण घेतली जाल्यार आमकां तांचे ते ओडूंक कालें करयत आमी म्हणलें एक सवाल हो विशय उलयता आसतना चारित्रीक नदरी भोवसड गरजेची आतां प्रोटेस्टंट पवित्र सभा म्हणटा आसतना मार्टीन लुथर जावं पुरो कॅल्विन जावं पुरो झ्विंगली जावं पुरो तांचे प्रोटेस्टंटाची कितें आसा सभा घडले महान मनीस आतां तांणी पवित्र सभेक कुराड मारले म्हणल्यार बरें समस्या आसले तूं समस्यांक पवित्र सभे भितर रावन स्पंदन करच्या बदलाक पवित्र सभे भायर वचून 3 तुरकुटे केले देखून पवित्र सभेचो संप्रदाय कितें आसा ताचेतून अलग जाल्ल्या वेळार त्या दिसांनी मिडिवल टायम्स आमी कितें म्हणटा त्या दिसांनी आळे हें डेंजर म्हणून कातोलीक पवित्र सभेक खंडी जावन शिकयल्लें आनी तो विशय दुसऱ्या विश्व वातिकान सभे मुसोर आयलोलो आसा पूण एक उणेपण कितें म्हळ्यार तें सारकें न्हय म्हूण सांगता कित्या खातीर सारकें न्हय तातूंत कितें चुकी घडल्यात त्यो भविश्या जायत्या मापान शिकयल्ल्यो नात ते शिकोवंक आमच्या लोकांन मन केलें ना ओके आतां कोणाय लागीं म्हजे लागीं भोव अप्रूव कोणें विचार ओ पंगड कसलो या हांची रीत सांगल कित्या खातीर सारकी न्हय म्हणटात भोव थोड्यांनी म्हजे कडेन सवाल विचारले शिवाय सडाव जावन लोक त्या विशयांत सवाल विचारना बदलाक तांणी कितें म्हणटा मानवीय दृश्टीन तो आमच्या घरा आयलो देवाचे उतार करणो बायबल आयलो तोय बायबल वय बायबल न्ही देखून फरक कितें म्हणल्यार निजायकी समजनासतना खंयसर आमी क्रिस्ता जेजू ते संबंध दवरन आयिल्ले आसा त्या रितीन आमी उलयता आनी थोडे फावटी घाल जाता पॉप्युलर तो भारी बरो प्रिचर ताचें संगीत बरें आसा असले कार्यांक घेवन या म्हज्या विगारा लागीं म्हाका राग आसा कारणा खातीर राग हे अशें विगारान खंडी जावन पळयचे त्या ल्हानशा निबां खातीर आमी पवित्र सभेंत पयस गेलेल्या वेळार समस्या जालेले आसात आतां तुमी सांगले बरी पयलें वो सारकें न्हय अजून जाल्यार आमी सांगतना तें सारकें न्हय तुमी सांगता कित्याक म्हळ्यार संपूर्ण आतां हांगासर सालोवासाचें आसा म्हणल्यार आमकां कळीत पूण तें समजून घेवच्याक हांगासर संपूर्ण आतां आसा म्हणटा आसतना हेरांक गौरव दिवन वचो म्हण न्हय आतां आमी कातोलीक क्रिस्तांव मात न्हय मुस्लिमाच्या काजाराक वेता हिंदवांच्या काजाराक येता तांच्या संभ्रमांनी वांटेली जाता आनी जर तर
आमी हिंदुवांच्या मुस्लिमांच्या संभ्रमांनी वांटेल्ली जावन आमची आयडेंटिटी दवरूंक सकताव जाल्यार आमच्या इस्कॉलांनी प्रोटेस्टंटांची शिकयतात जाल्यार आमची आयडेंटिटी पाड जायत की या तांणीकांचे संभ्रमा काजार आपले आमी गेले जाल्यार आमची आयडेंटिटी पाड जायत की खंडी जावन जायना देखून म्हजो भावार्थ जोगत्या रितीन म्हाका कळीत आसल्यार फरक ना पूण आमी एक सडीत बरो क्रिस्तांव जावन हेरांक सुदारसून व्हरून बोक्सान्याच्या स्पिरितान सोडदोडीच्या स्पिरितान येता जाल्यार हांव आणखी इल्लोसो बरो कातोलीक जाल्ल्या बरी जाता देखून चिंतपांत कशी बदलावण एकवटीत रितीन वावर करच्या खातीर आमचे हक्कां सांबाळच्या खातीर कित्याक म्हळ्यार आमी तांणी सूख केली आनी सूख केली म्हणून सुखीदारांक हर एकल्या भायर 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 धरून गेल्या जाल्यार आमचे बगलेन कोणी आसचो ना आमच्या बगलेन कोणी आसचो ना देखून हो संघटीत वावर जाता आसतना मान लेखून रिस्पेक्टींग द डिफरन्सेस बट एट द सेम टायम ऑल्सो वर्किंग फॉर द युनिटी दॅट क्रायस्ट डिझायर्ड जेजून आशिल्लो तो एकवट परत सांगा म्हळ्यार तें आमी तांकां कातोलीक धर्माक फाटी हाडचें या आमी आनी एका वेसो विशय न्ही आमची आयडेंटिटी कल्चरल आयडेंटिटी जावं पुरो पूण ताच्या सगळ्या सांगात आमी एका देवाचो पाटलाव करता पवित्र आत्म्याच्या आदाराखाल जियेता म्हणलें मानून घेवंक एक बरोसो अवकाश आसा देखून हाचे वरवीं चिंता बदलता की आमी जर तर सोमाकरण आमचो भावार्थ शिकना जाल्यार हें पुरो उलटा शिकयतात म्हणल्यार बरें जाता पूण त्या दाळा आमी भावार्थ समजून घेवचे प्रयत्न करता त्या दाळा तो समस्या येना पूण आमच्या लोकांक घाल जाला आजकाल भावार्था विशयान शिकोवंक नाका भुरग्यांक शिकोवंक नाका आयतारा दिसाय हाका कितें हाका धाडूंक जाय ट्युशनाक धाडूंक जाय आतां ट्युशनाक धाडिचे आतां हर एका इगर्जेंत भुरग्यांचे मीस जाता आसतना 10:30 वरां आनी आजकाल 10वेच्या जागी पियूश ट्युशन दितना 40,000 50,000 1 लाख रुपया आमी दिता आनी 1 लाख रुपया तूं एका ट्युशनाच्या इस्कॉला दिता आसतना तुका हक्क ना गे आयतारा दिसा म्हाका म्हज्या भुरग्याक 10 वरां म्हणसर या 10:30 वरां 2 वरांनी मीस आसा ताचे उपरांत तुमी क्लास करा कित्याक म्हळ्यार ताका पयशांचे रूस आसा तो आनी एक क्लास करतलो पूण आमकां कितें जाला हांगा ही गरजेच्या संसाराचें जालां पाद्राबाक 1-2 गाळी दिल्यो जाल्यार इतलें जाल्यार सुलाभ देखून कशें आमी लायक चिंतपाक आनी शिक्षणाक आमी लौकीक शिक्षणाक कितलें महत्व दिता ताचो दांत 1 वांटो ह्या 100 1 वांटो आमी मौन केलें जाल्यार 1 वांटो मौन केलें जाल्यार आमकां तें साध्य आसा नाजाल्यार वडिलां सांगून दीत आमकां सांजेर 7 वरांक दोतोरची क्लास करा करया नाजाल्यार सोनवार राती 8 वरांक क्लास करया तुमच्या ट्युशनांनी पुरो जावन दी ती उमेद आमच्या लोकां लागीं हेजे पूण आज कितें जालां आमच्या भावार्था विशयांत शिकोवंक नाका म्हाका पयशे आसल्यार पुरो म्हजो पूत डाक्टर जाल्यार पुरो म्हजो पूत इंजिनियर जाल्यार पुरो म्हजो पूत अमेरिका गेल्यार पुरो पूण नैतिकता कितें आसा आध्यात्मीक कितें आसा भावार्थ कितें आसा तें एक्की नाका तें म्हाका कळना की म्हजे पयशे सकड पयशांच्या बळाचेर चलता ह्या लौकीक शिक्षणाक मात्र महत्व दिल्यार चलता भौशा खंयी आमी आमच्या मलगड्यान दिल्लें तें भावार्थाचें देणें संपूर्ण रितीन जियेवच्यांत आनी भौशा मुखल्या जनांक आमच्या भुरग्यां मुखांतर दिवच्यांत खंयी सुकोवन पडल्या देखून ह्या विशयांत उलयता आसतना संपूर्ण रितीचें गुंडायाचें चिंताप आज गरज आसा देवूच नाका म्हणल्यार तसलें चिंताप आसा जाल्यार धर्मच नाका क्रिस्तांव भावार्थ नाका म्हणल्यार ताले चिंताप आसल्यार तें भोव चड कश्टांचें जाता म्हाका उडास आसचे प्रमाणे लागी लागी एक 40 या ताजे वरनिल्ले 100 वर्सां पयले आमी कातोलीक क्रिस्तांव सोडल्यार तेणें एक आयकूंक मेळटालें काय म्हळ्यार मिशनाचो म्हळ्यार प्रोटेस्टंट क्रिस्तांव ताच्या मागीर कोच्ची क्रिस्तांव अशें म्हण आयकूंक मेळटालें ताच्या उपरांतल्या वर्सांनी लागी लागी 10.5 एक 35 वर्सां जावन इशीन आमकां पळोवंक मेळटा आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन मस्त मनशां तेणें हेणें वेगवेगळ्या पंगडांक आनी गेल्लीं पळोवंक मेळटात आतां प्रस्तुत म्हाका सारकें सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या लागीं आंके आमचे नात पूण एक 20-25 वर्सांनी 12 जाणां कातोलीक पवित्र सभेतून विंगड पंगडांक गेल्लीं आमकां पळोवंक मेळटात हें खंयच्या खातीर जावंक पुरो एकच कारण आसा म्हणून आसचें ना विंगड कारणां आसूं पुरो तुमी आतां ह्या एका क्षेत्रांत वावर करना आसात आनी ताच्या मागीर सेमिनार शिकोवन आसात देखून तुमच्या लागीं विचारचें हांवें म्हळ्यार खंयच्या कारणां खातीर जावंक पुरो आमचो लोक तिसिल्या ह्या पंगडांक आनी पुरो गेला गी म्हणून कारणां विविध आसात दुसरीं कारणां आसात एक कारण जायते पटी आमचो लोक हांगासो गल्फांत वावर केल्ल्या वेळार दाखल्याक आमी काण घेया सावदी अरेबिया
आता फाटल्या वर्सांनी थंयसर इगर्ज या मिसाक आनी पुरा अवकाश नासलो कांय मिलिटरी कॅम्प अमेरिकन कॅम्प आसा जाल्यार थंय हेने तेने अवकाश आसतलो पूण लोकांक आपणाच्या काळजा भितर मागणें करी जाय जेजू लागीं संबंध दवरी जाय पूण म्हाका वाचूंक कळना म्हाका मागणें करूंक कळना तांगेर खंय मागणें जाता खंय हांगा खंय मागणें जाता तसल्या कडेन गेल्ल्या वेळार थंय विशेष करून ह्या जाक नातल्या वेळार लायक मुखेली ह्या निर्दिश्ट कातोलिकांचे आनी कोणाचे म्हणून सांगना आसल्या वेळार तांचे सांगाता संबंध वाडटा आतां प्रोटेस्टंट जाल्यार प्रोटेस्टंट इंटरप्रिटेशन मेळटा न्यू लायफ जाल्यार न्यू लायफाचें इंटरप्रिटेशन मेळटा यहोवाना साक्षीगळो आनी थंयसर गुंडायेन पवित्र म्हळ्यार कितेंच नातिल्ल्या वेळार तो संबंध गरजेचो आसा कित्याक आमी समाजाचे वेळ सोशल बिंग्स म्हणटा कोणा लागीं म्हणी आमी संबंध दवरिचे आतां गल्फाच्या खंयच्याय राष्ट्राक तूं वच तूं काम करचो मनीस तुज्या आयडेंटिटीक इगर्ज ह्या मागण्याचो जागो जर तर तो जागो नासल्यार दुसरे कडेन तुका सोशलायज जावंक तितलें सुलाभ ना अनलेस यू फॉल अंडर अनादर हायर कॅटेगरी बरें वयल्लें जॉब आसून तूं बिझनेस चलयता या उंचल्या मट्टाचें आसा जाल्यार तुका उरल्या सांगता पूण आमचो लोक सादो गाद्यांनी काम करचो आनी तूं केलें पेट्रोल काडच्यांत ऑयल काडच्यांत काम करचो तशें ल्हान शॉपां चलोवचें या एकावंटंट तल्यांक हेरां सांगाता अवकाश देखून खंयसर असलें स्पंदन जाता थंय तावन प्रेरण जोडून तेंत चिंता फाटी येता आसतना बोल्सांत पयशे आसात देखून आमी इगर्जेची गरज ना आतां हांव ताचे सांगाता प्रिचार आसलो म्हाकाय पवित्र आत्मा मेळ्ळा देखून म्हजी पवित्र सभा ते न्यू लायफ आनी एक न्यू लायफ जाता ओके नातल्यार जिजस न्यू लायफ जाता या त्या हातूंत आसले तेंत चिंता हांगा अर्दें कुरें बावार्थांत आसले या ऑन द पेरिफरी म्हणटा पळय आसल्या कडेन स्पंदन करता आसतना या तांचे लागीं वचून बायबला विशयांत सवाल विचारता आसतना म्हाका बायबल कळीत ना जाल्यार कळना पूण तांचे कडेन आसची सवालां एक 10 गी 15 गी 16 25 सवालां खंडीत नात पूण तूं त्याच सवालां फाटीं सवाल करता जाल्यार तांकां जाप दिवंक कळना पूण आमच्यांनी कितें तेंचे म्हळ्यार ताका सगळो बायबल गोत आसा पूण त्या 25 सवालांच्या भायर तूं एक सवाल विचार तें ताका कळीत आसना देखून तुम्ही दाखोडा यावागलो तुळुकू दिला म्हणटा हें देखून अर्दें कुरें गोतो आसलें मागीर ताणें एक आसरो सुरू केलो आनी हांगा एक मिसांव सुरू केलें थोडे पटी तें काल म्हणटात ते एक नीब जावं की पावता हांव सेवा करता पळय सभेन सेवा खंय आसा आमी ती उक्त्यान गाजोवंक वचना सांतान दोनचो आसरो आसा म्हण आमी खंय गाजोवंक येताय तें आमची सेवा लगभग 500 लोक आसा कोण उलयता तुमच्या सांतांच्या आश्रयाच्या ऑपोजीट चॅरिटी स्टेशन जाल्यार आनी एक आसरो थंयसर मानसीक रितीन आनी 500 जाणां आसात तें कोणी उलयना ते कोणी आमी उलोवच्या खातीर करचें काम न्ही तें गुटाण जमचें जावनूच आसता कोणाक कळीत आसा तें करनासात देखून ह्या पेंपारें वाजोवचें म्हणटात पळय अशें पेंपारें वाजोवचें आमचे मदेगात जायते आयल्यात तातूंत पयशांक लक्ती जाल्लो विशय आसा अर्द्या कुरा भावार्थाक लक्ती जाल्लो विशय आसा कातोलीक पवित्र सभेचे ल्हान सुखी सोदून काडून खंडन करचे विशय आसात अशें दुसऱ्यो संगती करतात सो एक तशें जाल्यार आनी एक आमी कितें म्हणटात आमची एक झडती करचे एक अवकाश आसा थोडे पटी ह्या जाकांत दुखोवन पयस गेलेले आसात मरणाच्या वेळार जावं पुरो काजाराच्या वेळार जावं पुरो ल्हान कारणां खातीर ह्या जाकांनी राग उसारलो धार्मीक भयणींनी इस्कॉलांत एक सीट दिनातल्या वेळार एक घर बांदूंक कुमोक दिवंक जाता आमकां सीट दिवंक जाता गी कुमोक दिवंक जाता गी पिडेस्ताक कुमोक करूंक जाता गी ताचे प्रास त्या समस्ये मध्ये तुका कांय करूंक जाय एक बरें उतार गरजेचें आयिल्ल्याचें दूख कितें कश्ट कितें म्हणलें समजोवचें गरजेचें थंयसर खंय आमी ह्या जाकांनी धार्मीक भयणींनी ह्या आमच्या कातोलीक धर्माच्या मुखेल्यानी जावं ते लायक आमी एक केलें म्हणटात आत्मावलोकन करी जाय पडटा भोवशा आमच्या त्या कितें म्हणटात एक हांव एक व्हडलो मनीस आडळतेदार या हांव पवित्र व्हडलो मनीस म्हणून जेजू आयलो सेवा करूंक न्ही गे वय तो सेवाक जावन तो जियेल्लो सेवा खाण घेवच्या खातीर त्या स्पिरितान गेल्यार पूण थोडे फावटी आमकां कितें जाता म्हळ्यार 15 जाण म्हाका घर बांदूंक आयले म्हणटा आमकां इराराय जाता तें एक कारण आनी एक थोडे फावटी कारण कितें आतां मॉर्न केलें हांगा रेस्पेर केल्या उपरांत पिडेस्तांक कुमगारलो आमचें मायंडसेट मस्त बदलून आसता दिसाक मस्त स्ट्रेस आसता आनी त्या वेळार मदेगात असलो कोण येयलो म्हणटा थोडे फावटी उतरां जोगती उतरां वापरनातल्या ताका दुखता
देखून खंयसर की आमी बरें बॅलन्स करना जिवनचें शिकोवंक आसा कित्याक म्हळ्यार ताचे वरवीं थोडे फावटी मोन दुखोवन आमच्या पवित्र सभेक मिसा घेनासतना रावल्ले या शेजारच्या इगर्जे गेल्ले या शेजाऱ्या सांगात आनी एक कडेन हिंगा हॉलांत मागणें चलता म्हणून गेलेले आसात. आनी एक विशय आमच्यांत वांजेलाची जाय पुरती शिकोवण मेळना. थंय गेल्ले वांजेलाची शिकोवण बरी मेळटा, वांजेलाच्या विशयांत गुणायन मेळटा, देखून वांजेल शिकोवंक आशेवचे मनीस आसात. देखून दुसऱ्या दुसऱ्या कारणां खातीर कोणी एकलो पिडेस्त कोणी एकल्या मागणेक गेलो तो बरो जालो देखून ताची पवित्र सभा बरी. देखून दुसरी दुसरी कारणां आपणाक कितें कम्फर्टेबल करता तें गायन जावं पुरो, तें शर्मा जावं पुरो, मागणें करची रीत जावं पुरो, तकलेर हात दवरले जावं पुरो, विविध कारणां वरवीं असले ल्हान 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 पंगड. पूण मागीर कालें जाता तांचे मदें ताफावत पंगडांत पंगड म्हळ्यार पुरो 8,500 पंगड आमच्या कर्नाटकांतच आसात. लागीं 50,000 संवसार आसा जाल्यार 8,500 आमच्या आसात. तातूंत पर्सनल इंट्रस्टी आसात, सकट स्वार्थी म्हणून सांगना, पूण एका तावन आनी एका येता आसतना सामासे खंडीत आसात. फाटल्या सादारण 20-25 वर्सां हांव न्हू आमच्या कर्नाटकांती मंगळुरांती कॅरिझमॅटीक मागण्याचें वारें वाडलां. प्रत्येक जावन पोट थंयसर एक केंद्र स्थापन जाल्या उपरांत आमच्या लोकांनी थंय वचून सुरू केलें आनी तेणेचे प्रिचर्स हेणे आयले आनी ह्या वरवीं एका रितीन पळोवचें जाल्यार आमच्या लोकांक थंय मस्तू आध्यात्मीक जिणेंत या भावार्थी जिणेंत जीवसारणी आयिल्ली. म्हळ्यार एक जिवाळ जाल्यार आमकां पळोवंक मेळटा. पवित्र पुस्तकां थंय रूस उपजल्ली, मागण्या थंय रूस उपजल्ली, तें पर आमकां पळोवंक मेळटा. पूण सांगातच आनी एक दृश्टीन पळयता आसतना ह्या मागण्या केल्ले थोडे मनीस तांकां इल्लेशे समजून मेळोवन मुखेलपण काण घेवन अशेंत स्वयं मागणी म्हणून मुखेली जाल्ले आमकां पळोवंक मेळटात. आनी तांचे पैकी थोडे क्रमेण तांचो एक पंगड बांदचेय आमकां पळोवंक मेळटा आनी लोकांनी त्या मागण्याचें ताज्या लागीं गेल्यार बरें जाता आनी ताका देवाचें उतर बरें वता आसा म्हणून थंय वेचेय आमकां पळोवंक मेळटा. आनी अशा जाल्यार संदर्भाचेर एका वाटेन बरें जाताना आनी एका वाटेन थंय पंगड बांदचें एक आमकां पळोवंक मेळटा. अशा जाल्यार संदर्भाचेर कशें ह्या मनशांक कोणाक इल्लें मुखेलपण आयलां, कोण इल्लें बरें मागणें करूंक शकतात तांकां आमच्या पवित्र सभेन कांय अवकाश दिवन कांय भितर दवरूंक अशें म्हळ्यार सांगाता दवरूंक पवित्र सभेन साध्य आसा गी खंय करी येता गी आमी जाता गी. परतून चारित्रीक नदरेन पळोवन तूं सुरू करया. पेंतेकोस्ताला विशयान उलयता आसतना प्रोटेस्टंटा मदें 1900 इस्वेतावन आनी प्रत्येक 1910 इस्वेतावन पेंटेकोस्टलिझम ह्या पवित्र आत्म्याची देणी मागणें ते प्रबळादीक जालें. दुसऱ्या विश्व वातिकन सभे उपरांत दुसरो विश्व वातिकन 1970s आमी उलयता आसतना थंयसर क्रिस्टॉलॉजी क्रिस्ताक आनी गुणायन चिंता पळय ताचे फटाफट पवित्र सभे विशयान 1980s लेट 1980s आमी येता आसतना कातोलीक पवित्र सभेंत पवित्र आत्म्याक चड महत्व दिलो. क्रिस्ताक पवित्र सभेक आनी पवित्र आत्म्याक. सो दी डेकेड ऑफ 1980s इज ए टायम ऑफ रिवायवल इन द चर्च. पवित्र आत्म्याच्या आदाराखाल रिवायवल सुरू जालें. आतां हें रिवायवल कॅरिझमॅटीक मुवमेंटांत बळादीक जावन गेलां. तातूंत लायक मनीसी तशेंच धार्मीक रिलिजियस हर एकल्यांनी पवित्र आत्म्याची विशेष देणी घेतलेली आसात. पवित्र स्नानांत आमकां ती देणी मेळ्ळ्यांत, ताची फळांय आसात, 12 फळां आसात, 7 देणी पवित्र आसात. पूण विशेष रितीन ताचो अणभव पवित्र आत्म्याचो अणभव करणं आज पवित्र सभेंत सगळ्यांनीतल्यान कॅरिझमॅटीक मुवमेंट बऱ्या तरान वाळून गेलां. थोडे म्हणटात तेंकां हालें हात बडोवचें, नाचचें, आलेलुया म्हणचें तें बरें. थोडे आमचें कितें आदी मागास सांप्रदायीक रितीन आसचें. म्हजें चिंतप कितें म्हळ्यार पवित्र सभेच्या वडिलांनी सांप्रदायीक रितीन कोण मागणें करूंक आशेता तांकां तांचो अवकाश करून दिजे. सांगातास कॅरिझमॅटीक मागण्यांत कोण जिवंक आशेता या ते आशेता तांकांय पवित्र सभे भितर अवकाश करून दिजे. हांव कॅरिझमॅटीक न्हय जाल्यार कॅरिझमॅटिकाचो म्हाका मोग आसा जे या तांकां कितें गरज आसा जावं पुरो वर्सांत एक रेतीर जावं पुरो या खंय म्हणी म्हयन्यांत एक फावटी मागणें गे कॅरिझमॅटीक आराधन तातूंत केल्ल्यांत कांय सूख ना. कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभेन कॅरिझमॅटीक मुवमेंट अधिकृत रितीन मांडून घेतलां. पूण तें पेंटेकॉस्टलिझमाचें वेगळें म्हणलें आमी तें
त्या रितीने संबंध जाल्ल्यांक शिकोवंक आसा. हां, दाखल्याक हां. तूं कॅरिझमॅटीक म्हणून आराधन करतना हर एकल्याच्या मांड्याचेर व्हरून हें दवरनाका, मॉन्स्टन्स दवरनाका. तें सारकें न्ही, तें सारकें न्ही. जर तर एवकरिस्तांत जेजूचो मोग ना जाल्यार, कॅरिझमॅटीक मागणें म्हणटाना मिसत्त ना जाल्यार, जर तर मरयेक स्थानंत ना जाल्यार तें कितेंगी समाज आसा म्हणलें समजून घेवचें. म्हळ्यार आमी चड पेंटेकॉस्टलाच्या कुशी गेल्या म्हणून. देखून कातोलीक कॅरिझमॅटीक मागणें म्हणटाना मरये कोणशा लोटूंक जायना. एवकरिस्ताक ताचें आराधन साक्रामेंत ताका उणो मान दिवंक जायना. सांता भक्तांक कोणशाक लोटूंक जायना. असलें चिंताप करन आमचे कातोलीक आसले थोडे चड पेंटेकॉस्टले आसून सांता भक्तांक सोडून, मोरयेक सोडून, सांज उजेक सोडून, पवित्र सभा गरजना, एवकरिस्त गरजना म्हणून पयस गेलेले आसात. देखून त्या विशयांत जागृताय गरजेची. आतां तुमी विचारल्या सवालाक गुंडायण जाप दिता आसतना वय आमचे मदें जायते मुखेली उदेल्यात, पोट्टा गेल्यात. एक विशेश आतां कितें म्हळ्यार पोट्टा गेल्यार तूं तुज्या कुटुंबांत जावन एक हप्तो पयस रावता आसतना हांगाचें सगळें विसरून सोडताय. आतां ही गरजेन रेतीर करता सांजेर तेच कुटुंबांचें तेंच रडणें, तेच इराराय. देखून तें रिन्यूवल, आध्यात्मीक संगतीचें रिन्यूवल कितें आसा तें तूं प्रयत्न करताय जाल्यार तें 1 या 2 घंट्याचें तें पावना. कित्याक म्हळ्यार सदां न्ही तूं तें इंसासाय. पूण पोट्टा गेल्यार तूं एक हप्तो रावलो, ह्या मुल्की वचून एक हप्तो रावले, हें सगळें सोडटा आसतना हांव सोरो सोडतां, म्हजो राग आशिल्लो उणो करतां, म्हज्या कुटुंबाच्या बरेंपण पळयतां, ह्या म्हज्या भावार्था सरी जावन जिवनच्याक तें 7 या 8 दिसांचें मागणें खंडी जावन प्रेरण दिता. आनी थोड्यांक ती कुरपाय मेळटा, हांवें हो वावर केल्यार कशें. पूण तांकां जोगत्या रितीन मार्गदर्शन दिवचें भोव गरजेचें. वाट चुकोवन तांणी पयस वचनातल्याक. हाका पुराक जावन सांग पावलो कोरिंदकारांक बरयल्या पत्रांत आमी थंयसर पयल्या पत्रांत उल्लेख करतना 12वा अध्याय 13व्या अध्यायाक येता आसतना 12व्या अध्यायांत थंय तो उल्लेख करता. दुसरी विविध देणी दिलेली आसात. प्रवाद करचें, विविध भासांनी उलोवचें, अशें दुसरें सेवा करचें आनी पुरो उलयलां. आतां थंयसर निमाण तें उलोवन जाल्या उपरांत भावार्थांत शिक्षीत करचें, विविध भासांनी उलोवचे उपरांत चड मोल अदीक म्हणून तो आमकां शिकयता. थोडे फावटी म्हाका विविध भासांनी उलोवचें देणें मेळ्ळां म्हणल्यार तशें हांव व्हडलो मनीस. कित्याक म्हळ्यार तूं दुसऱ्या भासांनी उलयताय, तुवें दुसऱ्या भासांनी उलयलें कोणा समजता. पूण तूं इल्लेशें दोतोन शिकयताय, ते आनी एकल्या भावार्थ शिकयलेल्या बरी जाता. देखून तो म्हणटा विविध भासांनी उलोवचें देणें म्हाका आसा जाल्यार हांव शब्द करचें काय वाटलें बरी म्हणटा तो. देखून कोरिंदकारां मदें कितें म्हळ्यार हें ग्लॉसल आल्या विविध भासांनी उलोवचें देणें आसलो तो भयंकर उंची. प्रवाद करचें आसल्यार तें सांग पावलो म्हणटा ताचे परस उंची आसा. हांगा भावार्थ शिकय, भावार्थ असो तूं एक मेस्त्री जा, बिकम ए टिचर म्हणटा. देखून विविध भासांनी उलोवचें देणें आसा जाल्यार पिडेस्तांच्या हातार घाल म्हणटा, तकले हात धरून गूण करचें जाल्यार तें सर्तीक म्हणून तो म्हणटा. पूण हर एकल्या दुसऱ्या जाणांक दिलेलें आसा. म्हज्या तो कुटुंबांतलो एक मनीस पोट्टा गेलोलो. पाटये जाणूंक लागलो म्हाका गूण करचें देणें मेळ्ळां. 15 दिसांनी परतून फोन करता, म्हाका बेन दिसता म्हणलो. कळ्ळें न्ही, म्हाका हें गूण करचें देणें मेळिल्लें वेता गी म्हणलें लागलो. हांवें म्हळें देवान तुका गूण करचें देणें दिलां जाल्यार हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. पूण 15 दिसांनी तें वेता जाल्यार ताकाय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हळ्यार देवान तुका एक देणें दिलां जाल्यार तें तुजेच खातीर न्ही, तुजी बाडाई उलोवच्या खातीर न्ही, तुजें व्हडपण उलोवच्या खातीर न्ही, पेल्यांच्या गरजा खातीर. देखून तुका गूण करची सकत आसल्यार ती पवित्र सभे खातीर, पेल्या खातीर. प्रवाद करचें देणें आसल्यार तुज्या खातीर न्ही, तुजी व्हडवीकाय उलोवच्या खातीर. तुवें चड खालतो जायचें. आमच्या समुदायांत हे मस्तुपडी समाजसो आसा. चड आनी चड खालतीकाय भरच्या बदलाक अहम म्हणटा म्हळ्यार म्हाका तें देणें आसा, हें देणें आसा, हांव व्हडलो, म्हजे कडेन इल्ले पुरो गूण जातात, म्हाका दर्शन मेळ्ळां. थंय आमी इल्लेशें कम्युनिटेरियन डिसर्नमेंट म्हणटा. केदाळा पळय ही सगळी देणी आशिल्लो खालतो जाता, चड आनी चड खालतो जाता, तो बळादी जाता. ह्या संवसारांत जियेल्ल्या मनशां पैकी भोव चड खालतो आनी बळो म्हळ्यार मैजे म्हणून सांगलां आमकां. He was a great leader, but see the humility and simplicity. खालतीकाय असो, सादेपण असो, बळेपण असो भोव व्हडलो जियेलो मनीस जाल्यार मैजे. येदो व्हडलो जर तर त्या खालतीकाच्या स्पिरिटान जियेलो जाल्यार असली देणी मेळिल्ल्या वेळार तो खालतीकायचो स्पिरीट आसल्यार आमकां समस्या जायनात. पूण आतां समस्या जाल्यार म्हज्या लागीं आसा, हांव हेरां परस वेगळो, तुमी म्हजे पाटलावदार जावन या. क्रिस्ताचे पाटलावदार न्ही, म्हजे पाटलावदार. आनी इन द बार्गेन क्रिस्ताचो पाटलाव करून शिकोवच्या बदलाक म्हजो पाटलाव करा.
कित्याक म्हळ्यार म्हाका दर्शन मेळ्ळां म्हाका कॅरेक्टर गोत्ता आसा आनी एकलो बरो न्ही हाचे वरवीं पंगड जावन क्रिस्ताक आमी कोणशाक लोटलें जाल्यार ओके कॅरिझमॅटीक मागण्यांत खंय समासो आसा आनी एक विशय तातूंत देवाचो पवित्र आत्मा आमकां एक कोटीत करचो सांगात हाडचो देखून हांवें एक एक्लिजिओलॉजी प्रोफेसर जावन या निमेटॉलॉजी प्रोफेसर जावन सांगचें केन्ना पळय आमचे मुखेली पवित्र आत्म्यान भरले कॅरिझमॅटीक मुखेली सांगाता येवंक शकनात सांगाता येवन मागण्यो करूं शकनात एक कोटान रावंक शकनात त्या दळा तांचे मदें निजायकी पवित्र संपूर्ण रितीन वस्ती करतागी आसागी म्हणलें सवाल विचारले कित्याक म्हळ्यार पवित्रोत्मो एक कोट हाडचो देखून पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान भरल्या हर एका कॅरिझमॅटीक मुखेल्यान जावं पुरो DSSG हांतर खंयसर सांगाता येवन वावर करचे बरी जायचे खंय आनी एकल्या दुखोवचे बरी एकामेकांतून पयस वडचे बरी जावन नजो देखून एक गंभीर चिंताप गुंडाळ्याचें चिंताप आमच्या मंगळूरच्या पवित्र सभेंत कॅरिझमॅटीक संचलन जोगट्या रितीन मुखार व्हरच्याक खऱ्या मागण्याच्या स्पिरितान व्हरच्याक गरजेचें आनी एक मागण्या मदें आनी जिविता मदें बरोसो बांद आसाजे तूं मागण्यांत भक्तीपण शांत समाधान सगळें उलयता देवाची शांती बरेपण जावं दी आनी तूं घरा गेल्ल्या वेळार या तुज्या परिसरांत जर तर त्या शांत समाधानाक तुज्या कुटुंबांत गे आनी खंय तूं अवकाश दिनाय जाल्यार वॉट यू प्रोफेस एंड वॉट यू लिव इफ देर इज ए डिस्क्रिपन्सी देर इज अ प्रॉब्लेम हांगासर तूं उद्दार जापेल्याक तूं बिझनेस करताय जाल्यार पयशे करच्यात तूं वाटेन आसाय जाल्यार पयशे करच्या वाटेनूच आसाय जाल्यार जमून आसाय तूं तुजें कांय दिनाय जाल्यार हांगासर दिया वांटून घे म्हणटाय परतून प्रॉब्लेम आसा देखून या मागण्याचें जावं दी तें कॅरिझमॅटीक या दुसरें कितें जें कितें तूं आल्ताराचेर आचरण करताय क्रिस्ताचो मोग आचरण करताय उणो मोडटाय सेवेच्या विशयान उलयताय तो प्रतिफळ जिवितांत पळोवंक मेळाजे नाव दॅट इज द बिगेस्ट चॅलेंज ओके आमची लितुर्जी बरी आमचें मागणें बरें आमचें हालेलुया बरें कॅरिझमॅटीक मागणें बरें पूण सोशल कन्सर्न कितें आसा वांटून घेवचें कितें आसा म्हजें कितें आसा तें हेरांक सांगता वांटून घेवचें तांतू चड महातू संघटनाचो विशय तितलोच ओके काल लॉटरी करया 100 जाणांचे तूं पयशे हाडताय हाड पूण तुज्या बल्सांतले कितले घाले ओके तुज्या बल्सांतले कितें घाले तूं एक संघटना सोनो जावन तुज्या बल्सांतले 5 रुपये म्हण तुवें करशीलाय की नाव दिस इज वेर वी आर हॅविंग ए स्ट्रगल इन द डायसिस ऑफ मँगलोर ऑर दी क्रिश्चन कम्युनिटी इन मँगलोर जें कितें आमी प्रोफेस करता जें कितें आमी जियेता ताचे मदें बांद या कन्सर्न सोशल कन्सर्न मस्त चड गरज आसा आनी हांगासर निजायकी गुंडाळ्याचें चिंताप विशेष करून कॅरिझमॅटिका मदें दिसून येजयसो म्हणल्यार म्हजे अभिप्राय फादर आयच्या दिसाचे एक निमाणे सवाल आसा तुमचो विशय सब्जेक्ट आसा चर्च एक्लेजिया सो आमतू एक सवाल विचारचे जाल्यार हांवें ह्या पवित्र सभेच्या वेवस्थेंत मिसाकेचो कायदो सकड क्रिस्तांवांक कातोलिकांक आसा खंयी आदले फावटी तुमी सांगलो उड आसा म्हाका खंयी गेल्यार तो कायदो तिरसता गे म्हळ्यार आयताराचे खंयच्या कडेन वेता मिसाक ते जाल्यार तो कायदो हांवें केल्ले बरी जालो की आतां उरल्या वेळार खंय पुण्यक्षेत्र गेलो मीस भेटयलें आनी त्या आनी कडेन खंय गेलो मीस भेटयलें पूण आयताराचे म्हज्या फिरगेचे वेच्या बदलाक हांव केदाळे रेग्युलर आनी एकाच जाग्याक येता तो वळू म्हजो कायदो हांवें तिरसिल्ले बरी जालो की एक दुसरें जालें म्हळ्यार हांव खंय वेता तांच्या पाद्रा ताका गोतास हांव थंय येता म्हणून ताका कांय कायदो आसा की सांगची म्हळ्यार कोण हांगा येतात पळय ताका हाळे तुवें तुज्या इगर्जेचें बरें हांगाच्या की एटलिस्ट आयताराचे थंय वच उरल्या दिसांनी आयल्यार वण्णी म्हूण सांगचो कांय ताका कांय कायदो आसा की म्हणून आमच्या DSCच्या पाद्र्यापणी सोलोवचे आनी रिलिजियसांनी सोलोवच्यो अधिकृत इगर्ज कित्याक आमी म्हणटा फिरगज्यो आसात फिरगज्यो सोद पुणशेत आसात मस्त आसात कुलशेकर गेल्यार आसा आमच्या रेट्रीट हावजा थोडे येतात अशें तशें आसा आतां दोन संगती एक कायदो पाळचे आनी एक समुदायाचो सांदो जावन जियोवचें समुदायाचो सांदो जावन जियोवचें आतां कायदो पाळच्याक आयताराचें खंयसर मीस मेळटा तें कायदो पाळिल्लें बरी जाता तांत तूं समजचो ना देखून तूं रेतीर मंदिराक वच कुलशेकर वच कापुचिनाराक वच कोणायकर वच कायदो पूण प्रोटेस्टंटांक गेल्यार कायदो पाळ्ळ्या बरी जायना ताजें मीस आमी आमचें म्हणून मानून घेना तें तुमकां आनी एक विशय पूण कातोलीक याजकांनी भेटोवचे आमी गेल्यार कायदो पाळिल्ल्या बरी जाता
पूण आमच्या समुदायांत फकत काही दोपालचो मात्र एक विशय न्ही. आमी एका समुदायाचे सांदे म्हणले आमी दाखोवंक आसा. समुदायाचे सांदे आतां एक स्थळीय अंतर, एक फिरगज, एक समुदाय. त्या समुदायांत तो एकवटीत मनोभाव. आतां आमच्या क्रिस्तांवामध्ये गरजेचो विशय कितें म्हणल्यार आमी देवाचें बलिदान भेटयता, क्रिस्ताचें बलिदान भेटयता आसतना एक सुरें भेटोवन जें न्ही समुदाय जावन भेटोवंक आसा. एक कुटाम म्हणलें दाखोवंक आसा. एक कुटाम म्हणलें दाखोवंक आसा. आतां कुटाम भावार्थाची वाडावळ ती फिरगजेन जाता. भावार्थाची वाडावळ, कुटुंबाची भावार्थाची वाडावळ देखून दोतोन शिकयता आसतना ती जबाबदारी स्थळीय विगाराची या स्थळीय पवित्र सभेची, त्या फिरगजेची. देखून पूण शेतांत दोतोनीच्यो क्लासी करूंक जाता. ते दोतोनीच्यो क्लासी करूंक जायना. काजाराची तयारी ती पूण शेतांत करूंक जायना, ती एका फिरगजेंत करूंक आसा. देखून केदाळा आमी एका फिरगजेंत कितें पुरा घडटा म्हणलें समजून घेजें जाल्यार त्या इगर्जेक वेचें जोगतें. थोडे फावटी आमकां एक पर्सनल कल्ट म्हणून आसा. तो पाद्र्या म्हळ्यार म्हाका भारी लायक, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या आबाचें ताणें रेस्पेर केल्लें, देखून ताचेंत म्हाका मीस जाय एक पर्सनल कल्ट म्हणून आसा. आनी थोडे फावटी हें पर्सनल कल्ट इल्लेशें पयस गेलां. देखून म्हज्या भुरग्याक वॉल लायचें जाल्यार फादर म्हाका त्या पाद्र्याच्या घरा व्हरून वल्लें. तशें करूंक जाय. म्हजें रेस्पेर तशें करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार रेस्पेर असो बूक आसो इगर्जेंत तो आनी एक कडेन व्हरून करूंक तें जायना. ताका अधिकृत परवानगी आदी तावन सांप्रदायीक आसलो तो विशय दुसरो. थोडे फावटी अशें घडटा, फादर तुमी घर बेंजार करचे नाका, हांवें त्या फलाण्या पाद्र्याक तो आमचो सयरो या तुमच्या कुटुंबाचो इश्ट ताका घर बेंजार करूंक घेवचें. कुटुंबाचेर आशिर्वाद अधिकृत रितीन आमच्या दियेसेजेंत फिरगजेचो विगार येताचो प्रतिनिधी येवन करता. देखून केन्ना पळय विगार येता त्या दाळात नाका ह्या गुरकाराडे सांगून जाय म्हजें घर बेंजार करचें नाका, हांव आनी एकलो पाद्र्या भरून आपयतां. तें कुटुंबाच्या स्पिरिताक लक्ती जाल्लें न्ही. कुटुंबाच्या स्पिरिताक लक्ती म्हळ्यार फिरगज हे कुटाम जावन जियेत आसतना तें कुटुंबाक लक्ती जाल्लें न्ही. आनी एक विशय, हांव थंयसर गेल्या वेळार म्हाका कोणाची वळख ना. ते येताना एकामेकाक शांती दिता आमी शांती. हांव बरो थोडे फ्रेंड्स आसात पूण त्या समुदायाची वळख आसना. पूण हांगासर समुदायांत आमी वाडटा आसतना वळख जाता. आजकाल एक इंटरव्यू येताना जाल्यार सर तूं खंयच्या समुदायांत वाडलाय, तुजे फ्रेंड्स कोण, तूं खंयच्या संघटनांत वावर केलो आसा, कित्याक म्हळ्यार टीम वर्क, टीम लिडर म्हणटा आसतना देखून तूं YCSांत आसाय जाल्यार ICYMांत आसाय जाल्यार कातोली सभेंत आसाय जाल्यार तूं एक टीम लिडर जावन हेरां सांगाता सुदारसून व्हरून बोगसून व्हरून एडजस्ट व्हरून करून जिवंक कशें शकताय म्हणल्यार बरें जाता. नातल्यार हें इंडिविज्युअलिजम. देखून ती ग्रेस्तांची पवित्र सभा थंय ग्रेस्त मनीस येतात. थंय पियानो खेळिल्लो बरो आसा, थंय इंग्लीश मात्र उलयतात. म्हाका कोंकणी निजायकी उण्णू दापडटा आनी कोंकणी हकळां समजता. अयो देवा म्हणटा, अयो माय म्हणटात. देखून तें व्हडपण आसा पळय, व्हडपण. हांव व्हडांक गेलो, मंथना गेलो, देखून ह्या साद्या मनशा मदें हांव बरसना. थोडे फावटी आमच्या संप्रदायांत हांव आयलां. संप्रदायांत आयलां म्हळ्यार आदीं आमी शेतकार गांवकार तांचे मदले पाद्र्याप जाल्यार वडांक पळय कुळवंतांक ते नाका आहलें. आज कुळवंता मदें पाद्र्याप शेतकारांची भुरगीं पाद्र्याप जाल्ले आसात, ना म्हणून न्ही. देखून तें एक तारतम्य म्हणलें आसा पळय तें मोतींत सांप्रदायीक रितीन रिगोवन गेल्लें आसा. पूण आमी सगळे क्रिस्तां थंय भाव भयणी म्हणलें तें नवें चिंतप हें जायच. आनी आमी एकामेकांक शिकोवंक शकता म्हणलें गरजेचें. हांव व्हडलो जाणटो जावं पुरो पूण भावार्थाच्या संगतीन हांव ल्हान आसूंक पुरो आनी एकलो नेणटोय भावार्थाच्या संगतीन गूण आसूंक साध्य आसा. सो बॉटम लायन यू बिलोंग टू ए कम्युनिटी. एका फिरगजेक देखून त्या फिरगजेच्या परिधे भितर ल्हान क्रिस्तांव समुदाय, विविध संघटना, मिसाचें बलिदान, विविध सक्रामेंत, एवकरिस्त ह्या सकट संगतींक सांगात दिवन तुवें जियोवचें गरजेचें. पूण अप्रूप एका विशेश कारणा खातीर कोण एकलो कांगनडे आस्पत्रेंत आसा. आतां हांव ते कांगनडे आस्पत्रेंत मीस आसा, वच तूं समस्या ना. कोण एकलो रेतीर करूंक गेला, रेतीर म्हणल्यार वच मागणें कर. तूं देखून म्हाका थंयसर लागीं म्हणून हांगा हें सोडून गेल्यार जायना. बदलाक समुदाया सांगाता रावन समुदाया सांगाता वाडावळ जायचें. आनी एक कितें म्हळ्यार आमच्या फिरगजांनी सयत लितुर्जी आमी बरी करचें, शर्म आमचें बरें जावचें, वेळार सुरू जावन वेळार आखेर जावचें. थंय गेल्यार आमचे फिरगजे गेल्यार बरें जाता. आमचो पाद्र्या बरो शर्माव दिता, लितुर्जी बरी आसा, कांतार बरें, मागणें बरें जाता. जर तर त्या विशयांत आमी वडिलांनी इल्लीशी उमेद घेतली जाल्यार आपापीन खंय खंय गेल्ले लोक येता थंय हेच्या बदलाक हांगा या, कित्याक म्हळ्यार लितुर्जी बरी जाता,
शर्मा वायको बरो जाता मागण्याचो स्पिरीट आसा आं. देखून गिव एंड टेक दोनी कुशींनी आं. ती जबाबदारी समजून घ्या थंय आसल्या ह्या जाग्यांनी भविष्यात थोडे पटीन जाग कोणी सांगा जाल्यार तुमी हांगात कोण रावा नाकात तुमची म्हळी फिरगज सांगा येया तुमकां स्वागत देखून आमकां 15 मिसांग करूंक नाका आमकां 1 मीस करूंक अवकाश दिला तांणी सर्ती करची नाकात तुमी 5 केल्यार लोक तेंत येता न्ही गे देखून कितें बीस साहेबान दिल्लें अधिकृत रितीन दिल्लें आसा तें पाळणं गेल्यार बरें आतां बीस साहेबान विशेश करून परवानगी दिवची कित्याक म्हळ्यार त्या संस्थांनी आसचे मनीस तांकां मिसाचें बलिदान जाय पडटा त्या रेत कोणी आयले तांकां तो अवकाश करून तांकां हक्कान आसा तें तशें म्हळ्यार तूं सुत्तुरा सकाळां ओडना 15 मिसां करूंक न्ही आतां देवासांव जाल्यार तशें ती आयतारा देवासांव करी जेवण ना हप्ते मदले दीस आसात देखून इट इज को रेस्पॉन्सिबिलिटी त्या कुशीन ह्या कुशीन एका बिस्पकाल एक पवित्र सभा जावन जिवंक आसा इट शूड नॉट बी अ पॅरलल चर्च ओके वी शूड नॉट बी रनिंग पॅरलल चर्चेस बट वन कम्युनिटी वन चर्च तेंची तापू गुंडायन येवंक आसा ओके मोगाच्या भाऊ भयणीनो आज आमी आमचे भिन्नता ती देगे दवरून आमी सक्कडी क्रिस्ताचें म्हणलें चिंतप दवरचें आनी त्या दिशेन वावर करचें म्हणलें चिंतप आमकां आज मानादीक जॉन बॅप्टिस्ट साल्डाना हांणी आमकां दिला तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं फादर तुमकां आयच्या कार्यक्रमांत कसलेय दुबाव आसत जाल्यार ह्या सडीत कांय विचारूंक आसा जाल्यार तुमी दया करून व्हॉट्सॅपा मुखांतर आमच्या लागीं विचार येता 9449821580 आनी एक नंबर आसा 9449825580 आनी ईमेल आसा onilds@gmail.com परत ते फावटी मेळया तोळ पर्यंत तुमकां समेस्तां की देव बरें करूं समट आणि सावाला कणातीतलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारख्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्या चढय आमचो भावार्थ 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 उतरा आयकताना चढय आमचो भावार्थाची सता शिकता आसतना चढय आमचो भावार्थ पवित्र करीस भेटयताना चढय आमचो
आपल्या काळजान कुमसार जाता आसतना सडई आमचो भावा सासवा कणा तितलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारख्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार सोम्या सडई आमचो भावार मोदये माये कुलो मारता आसतना सडई आमचो भावा सांता भक्तांची जिणी नियाळताना सडई आमचो भावा आराधन नोवेन भक्तीन करता आसतना सडई आमचो भावा मागणे रजार करून परातना सडई आमचो भावा सासवा कणा तितलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारख्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान सोम्या सडई